जे उशेल कापणी किंवा जे ट्रान्सपोर्ट केल्ली वता हितून सरकार कित्याक मध्यस्थी करना की बाबा कोण व्हरता कितें व्हरता कसो टन पडटा हें सगळें कितें चलना की शेतकऱ्याक आयज खंय महाराष्ट्राक 4,000 वयर पर टना फाटल्यान रेट मेळटा पूण गोंयकारांक 200 रुपया हेजेर तुमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन आवाज उठयना किंवा हें चित्र तुमकां दिश्टी पडना. पळय जेन्ना मनोहर पर्रीकर गोंयच्या राज्याचो चीफ मिनिस्टर आसलो त्या टायमाचेर एक आधारभूत रेट म्हणून उसा खातीर स्पेशल रेट आमच्या मनोहरबाईन त्या टायमाचेर केल्ली. आनीक आयज तशें पळयलें जाल्यार गोंया भितर कारखानोय बी सद्याक ना, कारखानोय बंद आसा. तरी आसतना प्रमोद सावंत सरकारान जी रेट म्हणजे जे पर्संटेज जी रेट जी दिवपाक जाय आसली शेतकऱ्याक तो दिवपा खातीर एक करार केलो आनी त्या कराराचे थ्रू सगळे गोश्टी आमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांक मेळपा लागले कडेन आसा. जो करार केला त्या करारा प्रमाणेच मेळटा. म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की म्हाकाय दिसताय बी की खऱ्यांनीच इथिनॉल प्लांट जो आसा हो हांगसर जावपाक जाय. कारण आयज ऊसाचेर खुबशे शेतकरी ह्या भागांतले डिपेंड आसा आनीक रोजी रोटी जी आसा ही ऊसाचेरच चलता. इफ जरी तर इथिनॉल सारको प्लांट जर तर ह्या भागांत जालो जाल्यार म्हाका दिसता म्हणजे रोजी रोटी ह्या भागांतल्या लोकांली वेवस्थीत चलपाक लागतली. कारण आयज ऊस मारून दुसरें उत्पन्न काडप रोखडें तें खूब लॉंग प्रोसेस आसा आनी तो प्रोसेस तेतून म्हणल्यार पोट भरप हेंय डिफिकल्ट आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता इथिनॉला सारकी फॅक्टरी बेगिना बेगीन हांगसर जावप हें अत्यंत गरजेचें आसा. जशें आमी म्हणलां की एसटी समाज खुबशे वावर तुमी केला आनी ज्या खातीर तुमचे लिडर्स आसा. आमी पळयता की गरीबसाणी पळयतात पूण एसटी समाजांतले लोक जेन्ना अशे धंद्याक वता एग्रीकल्चराक वता जाल्यार तांकां मदत जाय, तेंचे अडचणीक पावपाक जाय. कुयऱ्या गांवकारा सारको एक शेतकार गेल्या 2 वर्सां बोवाळ मारता की आपली स्लीप आसा उशेलाचे पयशे मेळूना. हें सगळें तुमी एसटी जेन्ना तुमी लिडर म्हणटा किंवा तुमी वावर करता हें सगळें चित्र तुमकां दिश्टी पडना काय की तुमी भितर दुविधा निर्माण आसा की कोणाक फाटीन तुमी रावप कोणा फाटल्यान ना उलोवप अशें कितें आसा? पडला आसा हे पळय ही स्लीप आसा आयतीन मास्कारीन हे पळय वेल्लें उशेलें. कितल्याक व्हेल्ली ते? 2021 खंयची फॅक्टरी? लैला फॅक्टरी. कितले टन? 128 टन. अजून 1 रुपया ना? 1 रुपया मेळना. कोणे सांगपाक तुका मुद्दाम हांगा धाडला काय खरें उलयता? हांव मागे हें काळजांतल्यान उलयतां आनी म्हागे तर हेतू म्हागे कितें पळय ही स्लीप आनी तेमी तर सुद्दां म्हाका तर म्हागे हेतूंतलें कितें चुकलें जायत तें म्हाका रिप्लाय करचें परत. ही स्लीप तर हांव आसा स्लिपीचेर कॉन्ट्रॅक्टराले कॉन्ट्रॅक्टरान आयतीन मास्कारीन. हा आयतीन मास्कारीन 1 रुपया ना? 1 रुपया म्हाका मेळना. पयशे ताका मेळपाकच जाय. बरें मेळना जाल्यार त्याच मनशान ते कित्याक मेळना हें विचारपाकच जाय. विचारून बरो कोणाचो तरी आदार घेवन ते पयशे घेवपाकय जाय. तेतूं भितर व्हडलेशें कांय ना. कारण लास्ट कशें पोट भरता जाल्यार पयशे जाय आनी पयशे नासतना तूं खंय जगपाक शकना आयज हे काळा भितर. म्हणटकीर ते पयशे जर तर मेळना जाल्यार तेणें वासूसी करपाकच जाय, कोणाचो हेल्प हो घेवपाकच जाय. तेतूं भितर हें कांय ना. इफ ते म्हणजे जेका कोणाकय दिसलें की ताका हेल्प करपाक जाय तें करपाकय जाय. तेतूं भितर व्हडलेशें कांय ना. तेलाचेर सांगीकार जगता काय ना? 100% जगता. हांव सांगता खऱ्यांनीच जगता. म्हणजे सामकेंच जगपाची हेंच म्हणटा ती उशेल आसा आमचें. हेतून आनी दुबाव ना. तुमी सॅटिस्फाय आसा सगळें जें कितें चल्लां? आमी कितें तें विचारना पूण तुमी सॅटिस्फाय आसा? दिसता आयकपाक येता किंवा सोशल मिडिया उलयता? ना म्हाका दिसता खऱ्यांनीच म्हणजे ऊस हें आमकां म्हणजे इजी उत्पन्न शें आसा मातशें. म्हणजे डिफिकल्ट उत्पन्न ना आनीक हें खऱ्यांनीच कंटिन्युअस चालू उरचें अशें म्हाका दिसता. म्हाका पयशे दिले ना पळय न्हू आतां हांवें तेजेर कंप्लेन केली कितें म्हणून म्हागेल्या प्लॉटाचे उशेर तुमी म्हाका सांगनासतना व्हेले आनी म्हागे नांवां तुमी एक्क घायला. हांव फुडें आसतना तुमी म्हाका घाल म्हणल्यार मागीर तुमकां आयकल्ला. म्हळ्यार तुमी म्हागे उशेर व्हरोन म्हाका हे नांवार एक्कूय स्लीप येयला आनी मागीर पयशे येयला म्हणून हांवें कंप्लेन दिली. म्हागे उशेर आसता हें चोरून व्हेले म्हणून. ही स्लीप सोडून दुसरी वर्साची? हे 21ची आनी ती आहा ती तेतूं कांयच ना. म्हागे स्लीप ना कांय ना. सगळें गायब म्हणटा तशें. उशेल व्हेले काय? कांय एक ना. कितलीच टन? 152 टन उशेर. 152 टन.